देवाचें उतर ह्या नियाळमाळांत सगळ्यांक तुमकां माया मोगाचो येवकार। आज आमी नवें वरस सुरू करता आनी तशेंच पवित्र सभा मारी देवाची माता हाची दबाजीक परब संभ्रमता। मारयेक देवाची माता म्हणून कित्याक वाखाणता? कित्याक म्हणल्यार मनशा कुळाच्या सोडवणेचे चरित्रेंत मारयेक एक प्रमुख व्यक्ती जावन आसा। ती सोडवणदाराची आवय जाली आनी सोडवण जोडल्या आमा सगळ्यांची आवय जाली। मारयेन तिच्या जिवितांत देवाची कुशी केली आनी त्या प्रमाणे देवाक खाल जावन जियेली। आज नवें वरस आरंभ करतना पवित्र सभा आमकां सगळ्यांक मारयेच्या उस्क्यार तिच्या गोपांत समर्पिता। हे नव्या वर्साच्या सुरवेर आसतना मारिया मायेची देख घेवया आनी ह्या वर्सा देवाक खाल जावन जियेवया आनी देवाची कुशी आमच्या जिणयेंत करूंक देवाची कृपा आमी मजत आमी मागया। मागणें। मोगाळा बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी। सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची कुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी। पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट। आमेन। म्हजे बराबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं आनी परतून मेळासर पवित्र राव, खुशाल राव।